ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವಾರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪ
हालेलुया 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 हालेलुया। आमकां समय जजमगा हाडया दिसभर ताचें उतार आयकून आज त्या उतरांचेर तुजें म्हजें आमचें जिवीत बांदून हाडूंक मात्र न्ही तें जिवीत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत फळ दिवचें तसलें रूख जावन आज त्या जेजू बरी फळ दिवंक म्हणून आमकां जेजून तयार केल्या. तुमी म्हजें तें आसून म्हजें उतार तुमचें तें आसून तुमी येतेश फळ दीस जाय म्हणून हांवें तुमकां विंचल्यांत म्हणटा जेजू आपल्याशी सांग. देखून आज जायतो काळ तावन जायत्या वर्सां पयलें तावन जिवीत दिवचें देवाचें उतार तुवें आनी आमी आयकून तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन जीव आसलो पूण जिवीत नासलें. ह्या संवसारांत आमी आसले हांव संवसाराची जावन पूण आतां संवसारांतून मेकळें जावन विंगड जावन जेजू तें आसून जिवीत जोडून आमी आसा. हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां ताच्या जिविताचें बी म्हणल्यार त्या जिवीत दिवच्या उतरां वरवीं आनी तें बी आनी कोणी न्ही जेजू जावन आसा. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी तसो शब्द तेंचो देवाचें उतार तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें मनीस जाता तर आमचें तें जिवीत जावन बदलाता. देखून देवाच्या उतरांत आसा जिवीत आनी ह्या जिवितांत आटापण आसा जें तें जेजू जावन आसा तें सकळ जेजू सारकें मौन जेजू सारकें काळीज जेजू सारकें जिवीत म्हणजे जेजू तें आसलो तो खरो मोग ताजें तें आसलें खरी शांती समाधान ताणें दाखयली ती दया माया काकळूत ताणें आपणायली ती जानवाय ताणें जोडवली ती सकत ताका लाभलेली ती कुरपा मात्र न्ही तो जालो उजवाड हेरांक काळोखांत आसलेल्या. देखून ह्या जिवीत दिवच्या उतरां वरवीं आमी काळोखांत आसल्या पूण आतां उजवाडाक आयल्या आनी उजवाडांत आसलेल्यांक सारकें दोळ्यांक दिसता कितें सारकें कितें वायट म्हणलें समजता कितें करयत कितें करूंक नजो म्हणलें. देखून आज देवाच्या उतरांतलो उजवाड तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा वय तर वायट सांडून बरें आदारूंक आनी जिवीत जोडून तें जिवीत आमी हेरांक फळ जावन दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें तयार केला. देखून जेजूच्या पांयां तळी आमी बसया नियाळ करया उतार दिता नवें जिवीत. त्या उतरांत आसा सत आनी नीत. तें उतार जावन आसा दैवीक सकत तेंचो उतार करता तुजें म्हजें आमचें जिवीत वर्जीत. उतार कोणाचें न्ही उतार देवाचें. उतार मनशाचें न्ही उतार बापाचें. उतार ह्या संवसाराचें न्ही उतार सर्गीचें. उतार क्षणीक तात्कालीक न्ही सदां काळ उरचें आनी बाळचें. तेंचो उतार तुका दिता म्हाका दिता आमकां दिता जिवीत सदां काळ उरचें. आयकुया नियाळ करया आनी जिवीत जोडया. उतर देता नवें जिवीत उतरांत आसा सत आनी नीत. उतार जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत वर्जीत. उतार दिता नवें जिवीत
उतरांत आसा सतानीनी उतार जावन आसा दैवी सकल उतार करता जिवीत तुजी उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे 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 उतार हट्ट शांत समाधान उतरांत आसा नवे जीवन उतार बळटा ससना ससना उतार उरता सर्वाय काळा उतार हाडटा शांत समाधान उतरांत आसा नवे जीवन उतार बाळटा ससना ससना उतार उरता सर्वाय काळा उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे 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 उतरांत आसा ज्ञान आनी जनवार उतरांत आसा करी सोसणीका उतार दावडायता तुजी अळसाय उतार हाडटा सर्वांक कुशलाय उतरांत आसा ज्ञान आनी जानवार उतरांत आसा खरी सोसणीकाय उतार दावडायता तुजी हळसाय उतार हाडटा सर्वांक कुशलाय उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे ते उतार आमी आयकता या वाचता ते उतार जावन आसा बापाचे तें आसलें बापा सोवें आनी देवाचें उतार आमकां सांगता देवूस जावन आसलो तें उतार म्हणून पण जेजू तें उतार मनीस जाता शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येलो म्हणजे देवाच्या उतरांत कसलें जिवीत आटापून आसा लिपोवन आसा तें मनीस जाल्ल्या जेजू तें आमकां संपूर्ण तरान दिसून येता कित्याक तें देवाचें उतर आमकां सांगता कुरपेन तो बरयल्लो
सतान तो भरुल्लो, मोगान तो भरुल्लो, दैविक सक्तेन तो भरुल्लो, दैविक जाणवान तो भरुल्लो, शांत स्वभाव असो शांती समाधान तो भरुल्लो. मात्र नाही, संपूर्ण जाऊन तो संसाराक येयलो. भरून ओमता तसलें फळ, यथेश्ट फळ. ह्या संवसारांत मनीस जाल्यार कोणाय वरवीं दिवंक जायना तितलें फळ हें फळ दिल्लो जावन आसा एकच रूख, तो जावन आसा जीस. देखून ताणें म्हळें हांव दाखवाल तुमी फांटे. देखून ताका चिटकोन रावलेल्या हर एका फांट्यान ताजे बरी फळ दिस जाय म्हूण तो कुशी व्हरता. आनी फळ दिवचे खातीर तो सवरता बेंडटा मात्र न्ही. आनी सडीत फळ दिवचे खातीर परत परत आमकां बेंडून तो नितळ करता. ह्या वरवीं आमकां नासकन उडोवंक न्ही, आमी आनीक चड आनी चड फळ दिवचे खातीर. पूण फळ दिनातले तो रूख कातरता मात न्ही, ते फांटे सवरून बेंडून उज्यान घालून लासता म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज तुकाय आनी म्हाकाय आमकांय हर एकल्याक ताणें रचलां. मात्र तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां आमी भायर वचून यथेश फळ दिसय म्हणून. मात्र न्ही, फळ दिवचे खातीर ताजें सारकें स्वरूप ताणें आमच्या थंय घालां. देखून मनशाक मात्र ताणें आपल्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावन रचलां. न्ही खंयच्या मनजतीक, सुकण्यांक, या जीवदाळ्याक, या माशलेक, या खंयच्या वस्तूक. केवल तुका आनी म्हाका मनशाक ताणें आपल्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावन रचून हांव आनी तूं आमी तसलें फळ दिवंक शकता. मात्र न्ही, दीस जाय म्हणच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रचलां. ह्या संवसाराक हाडलां तुका आनी म्हाका आमकां. आमी ताका वळखून जाणा जावन ताजे बरी आमी जिवीत जोडच्याक. जें जिवीत बापा सवें आसलें तेंच जिवीत जेजू तें तुका म्हाका आमकां प्रत्यक्ष जालां. आनी जेजू तें प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच जिवीत आमी आपणावन जोडून हेरांक तें आमच्या मार्फत प्रत्यक्ष जायचें म्हणून. देखून जेजू म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. तोय उजवाडान चलतलो मात्र न्ही, तोय उजवाड जातलो. देखून तूं ताणें म्हळें तुमी संवसाराचो उजवाड. आनी उजवाड जाल्यात वयतर कोणी एक दिवो पेटोवन तो दिवो खंय उशा पोंदा दवरिना, सकाळांगी दिसचे बरी दिवटोवन हेर दवरता. तशें तुमचो उजवाड परस जळोवन दी म्हणटात जेजू. तुमचो उजवाड प्रकाशून दी सगळ्या संवसारार. देखून आज तें देवाचें उतर तातूंत आसा तो दैवीक उजवाड. देखून सुदावीत राय म्हणटा न्ही, तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो म्हणून. तेंच उतार तुवें आनी हांवें खरेंच स्विकार करून बऱ्या सुवातेर तें किरलाशें केलां, वाडाशें केलां, रूख जायशें केलां. तर उजवाडाक तुवें आनी हांवें आमी साक्ष जायची. जिविताक आमी साक्ष जायची, स्वताक आमी साक्ष जायची, ते जेजूच्या मोगाक आमी साक्ष जायची. मात्र न्ही, देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें तें कितें आमी आपणावन त्या देवाकच आमी साक्ष जायची. म्हणजे तुज्या म्हज्या आमच्या जिविता द्वारी बापाक महिमान जायची. देखूनच जेजू तें जिवीत तुका म्हाका आमकां लाभलां. देखून केवल जेजू तें मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आसा सुटका सोडवून ती आमी जोडल्या तर
हेरांनी जोडूंक आमी जाय जाय एक वाट देखूनच ह्या घडी आमकां विचारया बरी सुवात आमी जावन तें बरें भी बऱ्या जाग्यार पडोवन आज फळ दिता वयतर तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें तेंच सारकें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें आसा जालांगी उपजालांगी तयार जालांगी म्हणल्यार आमकां विचारया नियाळ करया आनी गावया आपल्या सारक्या सुरपायाच्या मनशाक देवान रचलो. सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या ओळांनी जिवा श्वास फुंकलो. मोनिसातांनी जायती जीव प्राणी जालो. आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या ओळांनी जिवा श्वास फुंकलो. मोनिसातांनी जायती जीव प्राणी जालो. जीवासा मोजे तें जीवासा तुजे तें कोण जिवेत ना आमचे तरी. जीवासा मोजे तें जीवासा तुजे तें कोण जिवेत ना आमचे तरी. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुखा देव. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुखा देव. संसारांतलो सगळो लोक देवाची ती भुरगीं. देव स्वता मनीस जालो आमकां व्हरून सर्गी. ताका वळखून ताका मानून जियेतात तीं सगळीं. जातेलीं तीं जेजू सवें सर्गीची तीं दायजीं. संसारांतलो सगळो लोक देवाची ती भुरगीं. देव स्वता मनीस जालो आमकां व्हरून सर्गी. ताका वळखून ताका मानून जियेतात तीं सगळीं. जातेलीं तीं जेजू सवें सर्गीची तीं दायजीं. जीवासा मोजे तें जीवासा तुजे तें कोण जिवेत ना आमचे तरी. जीवासा मोजे तें जीवासा तुजे तें कोण जिवेत ना आमचे तरी. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुखा देव. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुखा देव. परजेक जेजू देता सदांच बळची शांती. ताची स्तुती करतेल्यांक लागता करपा ताची. ताच्या मोगान जियेतेल्यांक मेळटा खरें जिवीत. जेजू संगी रावून आमी जावया ताचे निश्चीत. आपल्या परजेक जेजू देता सदांच बळची शांती. ताची स्तुती करतेल्यांक लागता करपा ताची.
आसा तुझे तेको जिवीत ना आमचे जीव आसा मुझे ते जीव आसा तुझे तेको जिवीत ना आमचे जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुखार जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुखार जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुखार कोणाक जेजू तें खरेंच जिवीत मेळ्ळां लाभलां ती ह्या संवसारांत जियेतात भिरांत नासतना जियेतात खंय ते बेजार आसल्यारय जियेतात कश्ट संकश्ट आयल्यार ती जियेतात कसलीय पिडा शिडा आयल्यार ती जियेतात कितलेय दुस्मान तांकां उपजाल्यार ती जियेतात सगळो संवसार साल्लोला काल्लोला जाल्यार ती जियेतात कोण जेजूक आपणावन आसात ती कोण जेच्या एकवटांत आसात ती कित्याक तांची नदर जेजूचेर कित्याक तांचें मौन कंसलां जेजूचेर तांच्या काळजांनी येवन बिडार करता जेजू कित्याक तांणी जेजूक सर्वस्व जावन स्विकार केला ह्या संवसाराच्या राटावळींक तांणी पयस केला देखून आज आमकां विचारया संवसारांत आमी आसा वय संवसाराच्यो राटावळी सगळ्यांक आसात वय पूण त्यो राटावळी आमी मुखार दवरना सांगी ह्या जेजूक मुखार दवरना आसा देखून आज जेजूच्या एकवटांत असलेल्यांक म्हणजे जेजूक नेसलेल्यांक म्हणयत ना एकसुरपण ना निरासपण ती जायनात देदस्पर कित्याक तांचे सवय आसा सर्वेस्पर आनी वो संबंध तुवें आनी हांवें जेजू सवय परस्पर जोडला तर ह्या संवसारांत आमी निजायकी भागी कित्याक कश्ट आकांता वेळार तो आमकां सांगत दिवन आसा कित्याक ताचें उतार आमचें तें रोंबलां देखून तो उतार जावन आमच्या जिवितांत आयला देखून मात्र न्ही तो जिवीत जावन तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत प्रवेश जाला देखून ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभलां देखून आमी ताका घट्ट धरना आसा न्हेसोन आसा ह्या ताच्या एकवटांत आसा सांत पावल म्हणटा तशें सोम्या सोम्या म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजें तें जियेता देखून क्रिस्त खरेंच तुजें तें म्हणजे तें आमचें जियेता वय जाल्यार ह्या संवसारांत जियेता आसतना तो जैतवन जाला तुजें तें जियेता जाल्यार तुकाय तो जैतवन करता देखून जायत्यो साक्षी आमी आयकल्यो जेजू मोग केल्ल्यांक जेजूक सत मानलेल्यांक जेजूचेर विश्वास दवरून जियेतेल्यांक तांच्या कश्ट आकांता वेळार पिडे शिडे वेळार सलवणे वेळार निरासल्या वेळार तांच्या दोळ्यां मुखार जायतीं जाणां नासावन गेल्ल्या वेळार त्या पिडेंत अंतरलेल्या वेळार ह्या निराशी जावन तेजस्पोर जावन मतीभ्रश्ट जावन जियोवन युगात खंय नासल्ल्या वेळार कोणें जेजूक आपणायला ती जेजू घट्ट धर आनी जियोवन आसात देखून आज तेंच जिवीत जेजून तुका आनी म्हाका आमकां बसयला
म्हजे तें तुमकां समाधान मेळटलें. संवसार तुमकां समाधान दिवचो ना. देखून ताणें म्हळें म्हजेर विश्वास दवरा. तुमी कळवळचे न्ही, तुमी कंत काडची न्ही म्हणालो जेजू. म्हाका तुमी वळखता जाल्यार बापाक तुमी वळखता जाल्यार देखून ताचेर विश्वास दवरा. आनी कोणाक खरो विश्वास बापाचेर आनी जेजूचेर आसा तांकां पवित्र आत्म्याचो आदार जेजून बसयला. बापा कडेन विसान हांव दितलो म्हण ताणें सांगलां. आनी कोणाक पवित्र आत्म्याचो सांगात लाभला तांकां पुरासान भोगाना. ती निराश जायनात. ह्या खंयचें काम करूंक तें कश्टांचें म्हणून दिसना. हर एक काम करूंक तसो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां करपा दिता. कित्याक जेजूस त्या पवित्र आत्म्या रुपार तुजे म्हजे आमचे सांगात आसा. तसो जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या गरजान पावता. त्या जेजूक आमी कारेंस नेसल्यां देखून त्या जेजू सवें आसून सर तरेच्या कश्टांचेर, विघ्नांचेर, अनवरांचेर, अवघडांचेर, पिडे शिडेचेर, ह्या काळोखाचेर, दुस्मानांचेर जैत जोडूंक आमी शकता. तसलो भावार्थ दवरून आनी की चड आनी चड जेजूच्या एकवटांत रावून हें जिवीत तूं आनी हांव आमचें करून घेवया आनी घावया. भेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना. धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना.
करेन्स ताका सत मानतल्यांक ताचे उतार स्विकार केल्ल्यांक ताची पर्जा जावन जियेतल्यांक जेजून सुटका बसयल्या सोडून बसयल्या जिवीत बसयला मात्रणी तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाचें बॉक्सांनी ताणें आमकां बसयला देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांतलें सगळें कल्मश ह्या वायट मेळ्ळें सगळें धुवन काडटा देवाचें उतार ताच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता मात्रणी आमी नवीन जाता आमी पवित्र जाता हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणलो जेजू आपल्याशी सांग महात्म्या आपल्या शिसां खातीर मागता न्ही तशेंच ताणें मागलें स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत म्हणालो जेजू देवाचें उतार सत देखून सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता सोडवण दिता म्हणजे उतरांक तुमी काल जशे जाल्यार तुमी सत जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले म्हणालो जेजू आज देवाच्या उतरां वरवीं आमी सत जाणां जाल्या आनी त्या सता वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच सुटका मेळ्ळ्या संवसाराच्या सर ताच्या गुलामपणांत मनशान केल्ल्या सर कायद्यांक काणून आतां ह्या मनशांनी गेल्ल्या त्या भरांत वजांत संवसाराच्या अधिपतींनी पदवेदारांनी मात्रणी तुज्या म्हज्या आमच्या वैरीन त्या दुस्मानान म्हणजे सैतानान तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें जिवीत जोडूंक जायत्यो अडखळी हाडल्यात आतां हाडूनच आसा तो देखून दाईच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकले ताचें उतार मेरेर पडोवंक जिवीत दिवचें तें उतार बऱ्या जाग्यार पडा अशें खडपी सुवातेर पडच्या बरी ह्या कांट्या झटकुटा मदें पडच्या बरी ह्या आकाशाच्या शुकण्यांनी येवन खावच्या बरी जायत तेंच्या मनांत तें रिगान अशें उरान अशें तांणी सत मानीन अशें केलां त्या वैरीन पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां सत मानतल्यांक उतार स्विकार केल्ल्यांक ह्या उतरां मारिपात लाभलां जिवीत भरोन भरोन उमतोवच्या मापान देखून स उतार आयकोवच्या पयलें जाणा जावच्या पयलें स्विकार करच्या पयलें आमच्या जिविताक आतांचें जिवीत सरी केलें आतां आमकां कळटा हें उतार जिवीत दिता मात्रणी आमचें तें थोड्यांत 100 वांट्यांनी थोड्यांत 60 वांट्यांनी आनी थोड्यांत 30 वांट्यांनी फळ दिवंक शकता आनी की चड फळ दिवचे खातीर जेजून म्हणल्या बरी सवरतले बेंडतले आनी की चड फळ दिवचे खातीर आनी हें काम करता कोण देवाचें उतार दीस वेता वेताना चड आनी चड देवाचें उतार आमी आयकून ह्या वाचून नियाळ करता आसतना आमचें तें फळ दिनातलें कितें फांटें आसा जाल्यार तेंच देवाचें उतार सवरतलें बेंडतलें आनी की चड फळ दिवचें बरी तुका आनी म्हाका आमकां तयार करतलें देखून धांवून येयात तुमी आयकूंक येयात तुमी जिवीत दिवचें तें देवाचें उतार जाणा जाया तुमी स्विकार करा तुमी सोडवून दिता तें सताचें उतार धांवून येयात तुमी आयकूंक येयात तुमी जिवीत दिवचें तें देवाचें उतार जाणा जाया तुमी स्विकार करा तुमी सोडवून दिता तें सताचें उतार धांवून येयात तुमी आयकूंक येयात तुमी जिवीत दिवचें तें देवाचें उतार
तुम्ही ऐकूंक या. ऐकूंक या तुम्ही ऐकूंक या. सकत वत्रांची सकत शब्दांची नेनामोनीस्तो आयच्या काळा. उतरां देवाची उतरां सौम्याची जिवीत दिता तुका सर्वय काळा. सकत उतराची सकत शब्दाची नेनामोनीस्तो आयच्या काळाक. उतरां देवाची उतरां सौम्याची जिवी दिताय तुका सर्वय काळाक. जना जया तुम्ही जना जया. जाणा जया तुम्ही जाणा जया. जना जया तुम्ही जना जया. जाणा जया तुम्ही जाणा जया. स्वीकार करा तुम्ही स्वीकार करा. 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 उतार बापाचे उतार जेजूचे मोलादीक फिरवें या बंच्या तळा. उतार आत्म्याचे उतार देवाचे सुफळ करता जिवीत एक वेळा. उतर बापाचे उतर जेसूचे मोलादीक दिवया बंच्या तळाक. उतार आत्म्याचे उतार देवाचे सुफळ करता जिवीत एक वेळा. कृपा जोडा तुम्ही कृपा जोडा. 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 सुरता जोडा तुम्ही सुरता जोडा. सुरता सोडा तुम्ही सुरता सोडा. सुरता जोडा तुम्ही सुरता जोडा. सुरता सोडा तुम्ही सुरता सोडा. सुरता सोडा तुम्ही सुरता सोडा. सुरता सोडा तुम्ही सुरता सोडा. असं आमकां समी विचारी या घडये सम्याच्या पांया तळ आमी बसोन आसतना तुका आनी म्हाका आमकां कितें दोसता. कंत बेजाराय या इराराय या जावंक पुरो खंयची पिडा शिडा. या दुस्मान या जावं पुरो कसलो एक काळोख आत्मीक काळोख. या पथकांचो काळोख नान समजोन असो काळोख. या वायट असो काळोख. या जावं पुरो जिवीत आपणावंक या जिवीत जेजू थंय संपूर्ण तरान जोडूंक ह्या संवसाराची इश्ट तुका सोडिनात. ते पडुल्लें उतार तुजे थंय किरलानाशें वाडानाशें फळ देनाशें मस्तितात. ह्या खंयचे वायट संवयो आमचे ते आसले त्यो वायट संवयो. जावं पुरो रुखाक कीड केल्ल्या बरी आनी जेन्ना फळ दिवच्या रुखांक कीड लागता या फळ जावच्या फांट्यांक कीड लागता तशें तुज्यो म्हज्यो आमच्यो थोड्यो वायट संवयो जावं पुरो आमच्या जिवितांत फळ दिनाशें करतात. ह्या थोड्या रुखांक बेंदेर बेंदेर येवन फळ दिनाशें करता. आंब्याच्या रुखांक पळयल्यार तशें तुका बरें आदारूंक जाय पूण तुजे जावं पुरो तुज्या जिवितांत आयिल्लीं आसलीं चिटकाल्लीं ह्या तुजे सयत जिवोवचीं ह्या बेंदेरे भाशेन फांट्यार फुलां येनाशें फळ दिनाशें करता. ह्या जावं पुरो भी बरें आसा वमतले बरें आसात पूण भी स्विकार करूंक ती स्वत आनी की सारकी केल्ली ना.
त्या सुवातेर आसले कांटे कुंटे काडूंक नात, ह्या पातोर आसले उस्तून विंगड करूंक नात, ह्या बियां सवें किरलेल्या ह्या झाडां सवें नेरा भाशेन उरलीं जायतीं झाडां किरलोंक तुवें सोडल्यान संवसार इश्टगाती वरवीं, संवसाराच्या राटावळी वरवीं, हें जाय तें जाय म्हणून सगळ्यांकी आपणायल्ल्या वरवीं, वय जाय तोय जाय सकड म्हाका मोगाची म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं आज कित्याक तो फळ दिवंक शकनाय? तुका आस्त विचार. आनी फळ दिवंक कितें अडखळ हाडटा ते सकट काडून उडोवंक कुशीवर. देवाचे उतार बऱ्या जाग्यार पडोवन दी. बरी सुवात हांगा येवन ह्या जाग्यार आयकल्ल्या वरी बरी सुवात न्ही. देवाचे उतार तुवें आयकून ते मतींत खंसयल्ल्या वेळार आनी मतींत खंसयल्लें ते उतार तुज्या काळजांत तुवें सत मानलेल्या वेळार ते दाळा तुजें तें जिवीत उपजाता. देखून जेसून मारताक म्हळें तूं सत मानशी तर देवाची महिमा तूं देखतेली. देखून आज तुका हें उतार सत मानूंक कितें अडकळ? तुजी संवसारी जानवायगी, ह्या कोणाची शिकोवणगी आयकल्ल्या वरवीं हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही म्हणून आज देवाच्या उतरां विरोध कोणें दिल्ली शिकोवन तुवें स्विकार केले. जेजूस स्वामी म्हणून देवाचे उतार सांगता आसतना न्ही तो एकलोसो न्ही, ताचेर राजेरांचेर तांचेर पातयल्यार तुका संवसारांत आदार लाभता म्हणलें समजून तूं जायत्यांक तुजे मुखार सुम्याचो जागो तांकां दिवन दवरलाय गी. अशें आसा तर आज देवाचे उतार आयकून आमचो विश्वास, आमची पातयेन आनी आमचो भावार्थ, आमचो भरवसो आज तावन केवळ जेजूचेर दवरून कुशी वरया. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुमकां आसोंक न्हू. देखून स्वताची खरी जन्माय आसलेल्यांक जेजू शिवाय सुटका दितलो कोणूच हेर ना. देखून सगळीं आमी जेजू मुखार उबे रावया. आज तावन तुजो म्हजो आमचो विश्वास आमी दवरया देवाचेर, जेजूचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर. खंडीत जावन आमी जायत्यो साक्षी आयकल्यो, बाबा निलूची, तशें ताच्या आवयची जेनेटाची, आमच्या भयणीची दिव्याची, तशें बाबा रोमानाची. कितल्यो बऱ्यो साक्ष्यो जेजूचेर भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास दवरलेल्या वरवीं आज तांकां मेळ्ळ्या सुटका, लाभला जिवीत. आज तांणी जोडला संतोष, शांती, समाधान. तेंच तुका आनी म्हाका राखोन आसा. तुजो म्हजो आमचो विश्वास भावार्थ देवाचेर दवरून जियेल्ल्या वरवीं. विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास तूं दवर आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी नाका. विश्वास दवरो देवाचे, विश्वास दवरो जेजूचे, विश्वास दवरो देवाचे, विश्वास दवरो जेजूचे, विश्वास दवरो आत्म्याचे, विश्वास तूं सांडी नाका. विश्वास दवरो आत्म्याचे, विश्वास तूं सांडी नाका. देवान दिला पोता स्वाधीन, पोतान केला आत्म्यादी. देवान दिला पोता स्वाधीन, पोतान केला आत्म्यादी. बापा
बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषांची बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषांची विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडीनाका विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तू सांडी नाका कळवळचे नाही खनखाटचे नाही भियेवचे नाही केदनाय तुवे कळवळचे नाही कणखरचे नाही भियूंचे नाही केदनाय तुवे जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडा रांजिये जेसूच्या सांगता जेसूच्या मुसवाडा दैरांजिये विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेसूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडीनाका विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तू सांडी नाका कष्टा नष्टा पिडे शिडे वाईटा वेगना खवचे नका कष्टा नष्टा पिडे शिडे वाईटा विघ्ना कावचे नका आत्म्याच्या सांगाता आत्म्याच्या प्रेरणा असोंजिये आत्म्याच्या सांगता आत्म्याच्या प्रेरणा आसोंजिये विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेसूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडीनाका विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तू सांडी नाका विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तू सांडी नाका सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर ताचे उतार ऐकून सतमंतल्या सर भावार्थ्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वोडुपकार उसवाडायला उसवाडायला संसारचो उसवाडायला
जेसू आयला जेसू आयला सोडवंद जेसू आयला हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाऊया